केन्नाय पुलिसांक किंवा बाकीच्या एका आमकां प्रॉब्लेम फेस जातालो जेन्ना कितें क्रायम जातालो किंवा अनवॉन्टेड थिंग्स जाताले आनीक मोस्ट ऑफ द ट्रॅफिक जी आसा जी डॉल्फिन सर्कलांतल्यान पास जाताली आनीक हांगा कॅमेरा इन्स्टॉल केल्ल्या कारणान की हांगा केन्नाय जर कितें अनवॉन्टेड थिंग्स जाली घडली आनी एक आमकां एक माध्यम ह्या CCTV माध्यमांतल्यान क्रायम डिटेक्ट करपा खातीर आमकां हेल्प जातलो अशें गृहीत धरून सरपंचान सगळे पंच वांगड्याच्या सहकार्यान हो इन्स्टॉलेशन हांगा केल्लो आसा आनीक हेजो ताबो आमचे पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन दिल्लो आसा. आज PI आमचे पावले ना तरी सुद्दां तांचे कडेन कनेक्शन तेंच्या हातांत सुटलें आसा. हेजे फुडें हांगा जर कितेंय अनवॉन्टेड थिंग्स जाले क्रायम जालो आनीक ह्या जंक्शनांतल्यान तो मनीस जर पास जाला जाल्यार ते आमकां डिटेक्ट करपाक खूब सोंपें जातलें. ह्या वेळाचेर सगळे पंच वांगड्याचे तशेंच सरपंचाचे डेप्युटी सरपंचाचे चडांत चड देव बरें करूं कारण एक बरें डेव्हलपमेंटल काम जे आमी रस्ते करतात गटर करतात हे डेव्हलपमेंट हो आमचो बरो फाटलो डेव्हलप पण जे IT डिपार्टमेंटान IT खात्यान जे काम पावल उचलला पंचायतीन खरेंच बरें टपनायक पात्र ठरतात अशेंच पावल उचललें आसा. आमी पळयता की ह्या दिसांनी गोंयान भरपूरशे क्रायम भरपूरशे चोरयो जावपाचो प्रकार दिसान दीस घडतच आसात आनी अशा टायमार CCTV कॅमेरा अत्यंत गरजेचे आसा. जर रितसर सगळी कडेन CCTV कॅमेराज ना जाल्यार पुलिसांक हेचो सोदासोदूय करपाक खूब त्रास जाता आनी जर सगळी कडेन CCTV कॅमेरा आसात जाल्यार खंयचीय केस आसूं ही सॉल्व करपाक पुलिसांक खूब इजी जाता. आनी अशा टायमार आमी पळयलां की कलंगूट पंचायतीन व अलॉंग वीथ कलंगूटचे सरपंच जोसेफ सिक्वेरा हांच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी सगळी कडेन तांच्यांनी CCTV कॅमेराज बसोवपाचो एक डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी आयज ह्या CCTV कॅमेराजाचें इनॉग्रेशनूय जावपाचें आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की कलंगूटचे सरपंच जोसेफ सिक्वेरा ह्या हेचेर कितें म्हणटात पळय ते. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान. आमकां खरेंच गरज असली अशा CCTV कॅमेराची कारण हे सर्कल आसा डॉल्फिन सर्कल हे मेन आमचे जंक्शन आसा आनी खुबशे कलंगूटान अशे इन्सिडंट जाता. त्या दिसा एक हांगासर गाडी पडली तशेंच कालूय एक इन्सिडंट जाला ते भुरगो मेलो. सो अशे जे इन्सिडंट जाता ते लोकांक कळना दिसना न्हू कितें जाता रातचे. सो जर तर अशे CCTV कॅमेरा आसत जाल्यार खंय कितें जाता हें आमकां कळटा. सो खुबशे अशे विचार असले की स्ट्रॅटेजीक लोकेशन्स आहा पळय कलंगूट आमचे ते अशे CCTV कॅमेरा जाय आसले म्हणून आनी आयज खरेंच बरें दिसता की सरान उलयलें की ह्या जंक्शनाचेर आमी CCTV घालतले म्हणून कारण आमची कलंगूट ही ट्युरिस्टीक प्लेस आनी कोण कसो येता कितें करता आमकां खबर ना आनी मेन म्हणजे 24/7 आमची कलंगूट जागी आसता पण जे कितें जाता ते कोणाक कळना आनी आमचे सामान्य मनीस आसता तांकां ते तितले दिसना पण CCTV कॅमेरान जे हालचाली आसा ते दिसता. सो पुलीस हेचेर पळयत जाल्यार बारीक नजर आसता पुलिसाची आनी आमकां दिसता की जे आमी पळयना ते आमकां पुलिसांक ह्या CCTV कॅमेराच्या माध्यमांतल्यान दिसता. आमकां फर्स्ट टायम असो आमकां कलंगूट पुलीस स्टेशनाचो हेल्प मेळ्ळो की बाबा तूं घाल आमकांय बऱ्याक पडटलें म्हणून आनी आमी मागीर हें फुडें एक पावल मारूंक वयतले म्हणून. तशेंच आमचो ट्रॅफिक सेलाचो PI जो आसा आमच्या मदें मिस्टर नार्वेकर तेणेनूय आमकां खूब सपोर्ट केलो जेन्ना आमी हे ट्रॅफिक आयलंड खोदता आसतना तेणेन आमकां खूब म्हणजे खूब आदार दिलो ट्रॅफिक मॅन करपाक डायवर्शन करपाक आनी ह्या दुसरे वस्तू पासून करपाक म्हणजे दुसरे वस्तू म्हणजे आमकां लोक बसून हाडून मदें दवरतालो गाडयो आमकां त्रास जाताले रस्ते रून करपाक पासून पूण तेन्ना तेणेन आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी हे आयज तरी ट्रॅफिक आयलंड आसा जाल्यार हे सगळे क्रेडीट पयले पंचायतीक वयता मागीर कलंगूट पुलीस स्टेशन आनी मागीर ट्रॅफिक सेल कलंगूट वयता. सो हे आतां हांगासर ट्रॅफिक आयलंड केला आनी हे कॅमेरा घातल्या तशेंच आमी चिंतताले पंचायत चिंता की दुसऱ्या हेजेर रावंड एबाउटाचेर घालपाक लायक आतां सांगल्या त्या हिसपान आमचे सेंट एंटनी चॅपल तिंट्यार हे सगळे